फादर जेन्ना आमी एक्सपोजिशन ऑफ रेलिक्स ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर उलयता ऑलमोस्ट आनीक एक म्हयनो 4 दीस म्हणल्यार जाता. सो आतां म्हणल्यार एटलिस्ट तुमकां दिसता की फायनलायजेशन तुमची तयारी जाल्या आसत. सो 21 कश्यो तयारी तुमच्यो फायनलायज जालेल्यो आसा? आमच्या इगोर्जेचे बाबतीन स्पिरिच्युअल सायड ओथमीक वाटेन जायत्यो वस्तू आमच्यो थाऱ्यार पडल्या, पूण थोड्यो वस्तू अजून पासून थाऱ्यार घालूंक जाय. पयली सुवातेर आमची 21 तारखेर ओपनिंग सेरेमनी, जेन्ना बागीवन फ्रांसीस सावेराच्यो रेलिक्यो आमी कॅथेड्रलान वता इन अ सॉलम प्रोसेशन. त्या दिसा मीस आमचें एकूच मीस आसतलें 21 तारखेर, एकूच मीस सकाळीं 9:30 वरांचेर मीस जातलें तें. आनी मीस जाल्या उपरांत मागीर आमचें पुरसांव जातलें. आतां पुरसांवांक जायतो लोक विचारता, फादर सगल्यांनी पुरसांवांक वचूंक जातलें? ना, पुरसांवांक फकत जांकां कोणाक मार्क केल्यान रेप्रेजेंटेटिव्स ऑफ डिफरंट ग्रुप्स, असोसिएशन्स, मुवमेंट्स, आमचे यादनीक भाव माद्री भयणी तेच पुरसांवान वेतले. दुसरो लोक आमचो सायडीच्यान आसतलो, बिकॉज तांकां रेलिक्यो पळोवंक मेळटल्यो, पूण सगलो लोक पुरसांवान वचोंक जायना. ऑल्सो बिकॉज ऑफ सेक्युरिटी कन्सर्न्स we have to be also careful. Nobody goes close to the relics. The security people are very also, they are concerned. कोण रेलिका फुड्यान वेतलो, सो एवरीबडी हॅज टू हॅव एन आयडेंटिटी. हाका लागून म्हजो उलो आमच्या लोकां लागीं आमी हें मनान दवरूंक जाय. जरी तर आमी थोडे मेजर्स घेता जाल्यार इट इज ऑल्सो किपींग इन मायंड द सेक्युरिटी ऑफ द रेलिक्स. हाका लागून सगळ्यांक पुरसांवन वचूंक मेळचें ना. जांकां कोणाक बॅचीस आसा, पयलेच तांकां आदी फुडेंच तांची स्क्रुटनी केल्या, तेच पुरसांवन वेतले. आनी मागीर पुरसांव जाल्या उपरांत आमी रेलिक्यो कॅथेड्रलान दवरतल्या. तें जाल्या उपरांत मागीर कॅथेड्रलान आमी जो लोक भितर वेतलो कॅथेड्रलान पुरसांवान आसा पळय तोच लोक भितर आसतलो. दुसरो लोक भायल्यान आसतलो, कित्याक सगल्यांक भितर घेवंक जावचें ना. ऑल्सो सेक्युरिटी कन्सर्न. आनी मागीर लोक विचारता, फादर रोखडेंच सुरू जातलें वेनरेशन, उमो घेवंक मेळटलो रोखडोच 21 तारखेर? हांव म्हणटलो आसलो सकाळींच्या आदेसाक तर यादचो ना, कित्याक वी हॅव टू ऑल्सो सी दॅट द होल कॅथिड्रल इज सेक्युअर्ड. आनी हाका लागून 2 वरांचेर वा 3 वरांचेर दनपारां 21 तारखेर आमी सुरू करतले, कित्याक जो लोक भितर आसा तो भायर सरल्या उपरांत सगळे सेक्युरिटी कन्सर्न्स थाऱ्यार घातल्या उपरांतूच आमी वेनरेशन 21 तारखेर सांजेच्या वेळार वा दनपारच्या वेळार म्हळ्यार येता म्हज्यान 2 वरांचेर 3 वरांचेर जाता ते भाशेन आमी सुरू करतले. ओके. सो दुसऱ्या कार्यावळी कश्यो आसतल्यो प्रोग्राम्स तुमचे? 22 तारखेर 23 तारखेर नोव्हेंबराचे 2 दीस मागीर वेनरेशन आसतलें आनी आमची मिसां आसतलीं सदांच. एवरी डे 8 मिसां आसतलीं. सो स्टार्टींग फ्रॉम 22nd? स्टार्टींग फ्रॉम 22nd. हय, 22 तारीख सावन 6 वरांचेर पयले मीस आसतलें न्हू. ओके. मिसां आसतलीं सदांच आमची 8 मिसां. 24 तारखेर सावन मागीर नोवेन सुरू जाता, आयतार त्या दिसा न्हू. आनी आयतार आमचो त्या दिसा आमची परब, क्रिस्त रायाची परब त्या दिसा, आनी नोवेनाचो पयलो दीस न्हू. म्हणटकूच आमची मिसां सदांच 6 वरांचेर पयले मीस आनी 6:15 निमाणें मीस, इंग्लीश भाशेन एकूच मीस आमचें. बिकॉज ती मिसां आमची 40 आनी 5 दीस सदांच 8 मिसां आसतलीं. सो एवरी डे आसतली? एवरी डे न्हू. मातशी बदलणी जातली केन्ना आमच्या फेस्ता दिसा, पोरबे दिसा मीस सकाळीं फुडें सुरू जाता न्हू. आनी फेस्ताचे मीस मागीर 10:30 वरांचेर जाता. पूण दुसऱ्या दिसांची सगळी मांदावळ एकेच भाशेन दवरल्या. ताची सगळी म्हायती आमचे आर्च डायसिजन वेबसायट ऑल्सो वी हॅव गिवन द मास टायमिंग्स. एवरीथींग इज ऑल्सो अवेलेबल ऑन दी आर्च डायसिजन वेबसायट. थंयसरूय आमच्यांनी मिसांचो वेळ पळोवं येता. बिकॉज मिसांची मांदावळ आमची ते भाशेन जातली. उमाची वेनरेशनाचो टायमींग कसो आसतलो? पळय, वेनरेशनाचो टायमींग आमचो जशें हांवें म्हटलां
21 तारीख आमी दोनपारा सावन सुरू करतले न्हू 22 तारीख सावन मागीर नोव्हेंबराची सकाळीं 7 वरांचेर आमी सुरू करूंक चिंतला न्हू सकाळीं 7 ती सांजेची 6 पासून कोणी लोक तर येता आमच्या दे आर इन द क्यू न्हू आसा जाल्यार आमी तांकां घेतले पूण मागीर बंद दवरतले आनी 7 म्हणल्यार मागीर जो लोक आहा लायनीन आहा तो काबार जाता म्हणसर मागीर 7 वरां 7:30 जाता थोडी फावटी so we will have to maybe also adjust. Some days there will be a lot of people. No? Some days we may have to close on time 6 o'clock. पण आमचो वेळ सकाळीं 7 ते सांजे 6 पासून कित्याक also because of security concerns. No? Also volunteers. We have to also look after the volunteers. सकाळीं फुडें चड सुरू करूंक जायना कित्याक they have to come all the way. No? आनीक वी हॅव अ 45 days पिरियड आनीक म्हाका दिसता 45 days पिरियड इज क्वायट अ लाँग पिरियड फॉर पीपल टू कम एंड वेनरेट. फाटल्या दिसांनी म्हटल्यार तुमी की वाचपां आसो वा दुसरो आसो थोडे चर्चीकूय दिल्या लायक वी हॅव सो मेनी चर्चीस सो 45 डेजांनी चर्चीचो रोल कसो आसतलो. नोवेनाच्या दिसांनी कितें केलां आमी नोवेनाच्या दिसांनी वर्साच्या वर्सा आमचे डिनरीज आहा आमच्यो न्हू डिनरीज आहा 19 डिनरीज आहा आमच्यो सो एक डिनरीक आमी नोवेनाच्या ह्या 9 दिसांनी तांकां एक मीस दिला सो इट इज लायक अ डिनरी पिलग्रिमेज न्हू त्या वारादाचो लोक डिना बरोबर त्या दुसऱ्या पाद्री बरोबर तांकां एक मीस दिल्लें आहा नोवेनाच्या दिसांनी इज फॉर डिनरीज. फेस्त जाल्या उपरांत 3 तारीख जाल्या उपरांत मागीर 4 तारीख मागीर आमी एक इगोर्जेक फिरगोजेक मीस घातला न्हू म्हणटकच गोंयान आमच्यो ज्यो फिरगोजो आसा तांकां सगळ्यांक आपल्या पाद्रीगारा बरोबर पाद्री बरोबर पॅरीश कावन्सिला बरोबर येवन दुसऱ्या लोकां बरोबर येवन मिसाची भेट समोरोमोंक सगळ्यांक घातला. थोड्योचश्यो फिरगोजो ज्यो ल्हान आसात तांकां दुसऱ्यां बरोबर जॉयन केला म्हणटकच फ्रॉम 4th December till the 4th of January सगळ्या पॅरिशींक एक मीस दिल्लें आहा सो दॅट इट बिकम्स रियली अ डायसिजन सेलिब्रेशन ही समोरमणी आमची सगळ्यांची हें मनान धरून हें केलां. हाव अबाउट एकोमोडेशन इफ बुकींग ऑलमोस्ट कितें जालां कितले कुड यू एटलिस्ट म्हाका जी म्हायती आहा त्या प्रमाणे आमचे चर्च इन्स्टिट्यूशन्स आहा पळय ती थंयसर मोरलेस आमचें एकोमोडेशन जाय तें जालां न्हू थोडे कडेन म्हणटा थोडे उरले अजून पासून कित्याक थोडे दीस डिसेंबर मंथ मे बी स्कूल डेज पूण चडशे नोव्हेंबराचे दीस आनी मागीर क्रिसमस डेज न्यू इयर डेज दे आर गेटींग फूल न्हू. दुसरें मागीर आमचें एकोमोडेशन इज वॉट इज प्रोवायडेड बाय द गव्हर्मेंट नो द गव्हर्मेंट इज गिवींग अस अ पिलग्रीम विलेज where there will be cottages. That accommodation will be free accommodation, free for the people. आनी हें चडशें आमी दवरता कित्याक जांकां ऑनलायन बूक करूंक संदी मेळना वो दे आर नॉट टॅक्नोलॉजी सेवी जीं कोण वखदार येता चलून येतात एकोमोडेशन बूक करूंक ना तांणी or some people cannot afford also. So हे मनान धरून त्यो cottages, pilgrim cottages, will be given free for this type of people, pilgrims, no? Because the government is providing those facilities and the accommodation will be free. Only जेवणाक मागीर तांकां जेवण जाय जाल्यार they will have to buy. Facilities also will be available. We will provide food, the facility, but people will have to pay for that. Well, one more thing is that there are many devotees who come walking and all those things. Oh, बायला गांवांचे येता हे कितें तुमकां सांगलेलें आसा कितें? आमकां म्हणटा इन्फॉर्मेशन अजून पासून अमकेंच येता म्हूण सांगूंक ना. एटलीस्ट अ फ्यू ग्रुप्स आमचे बेलगांवचे थोडे ग्रुप न्हू जीं चलून येतात थोडे फावटी न्हू तांची म्हायती आहा पूण हे ग्रुप पासून वर्साच्या वर्सा येतात ते. अशे कितले ग्रुप आसूंक शकता? Walking pilgrimage आसता if you remember. Walking pilgrim maybe big groups can be at least I think at least 10 groups, big groups, no. There can be also smaller groups. आमच्या गोंयचो लोक पासून थोडो लोक चलून येता न्हू आमच्या फिरगोजांनी ती सोय आहा लोक चलून येता न्हू
पूण ही आमची गोंयची. पूण जो व्हडले जोमे व्हडले ग्रूप जे भायर सावन येता, मे बी नॉट मेनी ऑफ देम नो. टुडे ऑल्सो वीथ ट्रान्सपोर्ट मेनी पीपल यूज ट्रान्सपोर्ट. पूण आमी तें मनान दवरलां टू सी वेदर some accommodation for this type of people can be done. थोड्यांनी accommodation already केला. कित्याक हाऊ हॅज बीन द एन्थुजियाझम उमेद बरी इगोर्जांनी कशें आसा बिकॉज थोड्यो इगोर्ज्यो सान फ्रांसीस सावेराच्या नांवानूय आसा. पळय, म्हाका दिसता आतां ह्या म्हयन्यांनी आमच्या हालींच्या म्हयन्यांनी आमचे जायते पाद्री, आमच्यो माद्री, आमच्या पॅरीश कावन्सिलांनी वेता थंय आमी मिटिंगेनी सांगत आयल्या नो टू ऑल्सो बिल्ड अप द स्पिरिच्युअल zeal for the exposition, because it is an event, a spiritual event for the church in Goa. आणि आमचे ते सुरू जाल्ले ऑलमोस्ट 1.5 year बिफोर, जेन्ना आमच्या फिरगोजांनी आमी मागणें करूंक सुरू केल्लें, अ स्पेशल प्रे फॉर द एक्सपोजिशन एंड फॉर द जुबली. People are aware, so many people are praying, people are interceding for the fruitfulness so that everything also may go on well. जायतो लोक मागणें करता. आनीक म्हजो उलो आमचे गोंयचे पवित्र सभे लागीं आमी मागणें अदीक आनी अदीक करचें ह्या दिसांनी, कित्याक मागणें अदेशी जायतें बरेंपण येता. वी शूड प्रे. Important things which a devotee should not miss in this exposition, which you could tell us. वेनरेशन पयले सर आमी ह्या अंदूच्या वर्सा आमी 3 वस्तू आमच्या मुखेल आमी ज्यो म्हणल्या पळय ती मिसाची भेट नो. मिसाची भेट आमच्या क्रिस्ती भावार्थाचो माज नो. हाका लागून पयले आमी म्हणटालो द होल फोकस शूड बी ऑन द होली युकरिस्ट. कोणूय जी आमची भावां भयणां ओल्ड गोंय येतात तांणी मिसाची भेट चुकोवची न्हय नो. आनी ती मिसाची भेट ऑल्सो एज अ मोमेंट ऑफ थँक्स गिवींग, ऑल्सो एज अ मोमेंट ऑफ इंटरसेशन. दॅट इज आर फोकस. मिसाची भेट सगल्यांनी आमी तातूंत बरे भाशेन वांटो घेवचो नो. दुसरें अंदूच्या वर्सा आमी कुमसाराचो संस्कारूय आमी मांदावळ केल्ली आहा. जो लोक कुमसार जावंक सोदता आपल्या नो, थंयसर आमी मांदावळ केल्ली आहा. सो द सेकेंड इम्पॉर्टन्स फॉर अस इज ऑल्सो द सॅक्रमेंट ऑफ रेकन्सिलिएशन. द थर्ड वन इज वेनरेशन ऑफ द रेलिक्स नो, बिकॉज फर्स्ट वन इज ऑलवेज द युकरिस्ट, the source and summit of Christian life, also the sacrament of reconciliation and veneration. ह्या 3 वस्तूंचेर आमी आमच्या लोकांचें मन फोकस घालूंक आमी प्रयत्न करता आनी आमच्या लोकांनूय तें मनान दवरचें. इट इज नॉट ओन्ली द वेनरेशन उमोवंक घेवपाकूच न्हय, पूण मिसाची भेट, कुमसाराचो संस्कार ताकाय आमी जायतें मोल दिवचें. इट्स नॉट ओन्ली आमच्या धर्माचो लोक, जिनसा भाशेच्या धर्माचो लोक येता. सो हे कशें पळयता तुमी? पळय, आमचें एक्सपोजिशन बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचें, ऑल्दो इट इज अ स्पिरिच्युअल इव्हेंट ऑफ द चर्च, पूण आमच्या गोंयांत जायतीं आमच्या दुसऱ्याय भावार्थाचीं भावां भयणां येतात नो. They also have a connection with St. Francis Xavier. No? हांवूय आतांच ह्या थोड्या म्हयन्यांनी जायत्या आमच्या दुसऱ्या भावां धर्माच्या भावां भयणां बरोबर मिसोड जाल्लो आसतना they have a special connection with Xavier and they feel honored. They also feel honored. They think it is a privilege to do something for the exposition. No? Keeping aside all the divisions, distinctions, they feel so much privilege, honored. Oh, I have done something, contributed something at least for the exposition. So it is a nice thing. It is a nice thing. आमच्या गोंयान क्रिस्तांव, हिंदू, मुसलमान सगळ्या धर्माची भावां भयणां आमी मोगान जियेता आनीक ही घडणी आमकां फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांची दाखोवणेची should foster that spirit of communal harmony. No? This is one more thing. We talk about exhibition आसतली तशी इव्हेंट्स कितें आसतले आनी एक्झिबिशनाचो तुवें फाटीं सांगलेलें आमकां हितून आनी कितें हायलायट इम्पॉर्टन्स कितें आसतलें? आमचें एक्झिबिशन बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर आनी ताच्या मिसावां वयर न्हू आमचे सुमार 65 आर्टिस्ट नो हॅव पार्टिसिपेटेड आनी ताची उक्तावणी ताचें ब्लेसींग आमचो कार्डिनल फिलीप नेरी फेर्रांव करतलो 17 नोव्हेंबराची 17 तारीख
आमचे सेंट जॉन ऑफ गॉड आमचो चर्च आसा थंयसर तें एग्जिबिशन जातलें. So preparations are on, and it will be a wonderful exhibition because I myself have seen some of the works of these artists, and they are really wonderful. These artists from Goa or From outside Goa, also? from Goa. No, they are from Goa. Some of them are really upcoming artists. Now we wanted to give a lot of importance also to our artists from Goa. No, and some of the paintings are really masterpieces. No? तुम्ही ऑपेराचे उलयलेले फाटी ऑपेरा कितल्या दिग्गजेनी जातली ती आमचो ऑपेरा सद्याक आमी 9 सुवातांचेर 9 फिरगोजांनी थारायला. नो पयलो आमचो सुरू जातलो माजोर्डा फिरगोजेनी इगोर्जेन 10 तारीख नोव्हेंबराचे ओके आनी मागीर तो 17 तारीख डिसेंबराचे निमाणो जातलो बिकॉज ह्या बिटवीन 10th नोव्हेंबर and 17th December 9 shows because that operetta is really a well खंयच्या इगोर्जेनी operetta. म्हाका थोडेच इगोर्जांचो उगडास आसा माजोर्डा, तिलामोळा, केपें. Then we have in Mapsa, Xavier, St. Xavier's College, थंयसर जातलो. Then we have तालिगांव आसा. मागीर आमी गोवा वेलिया डिनरी हे आमचो येवजण आहा. गोवा वेलिया डिनरी आहा. आरांबोल in Perne Dinnery. We have also in Saudi Kanakona for the Kanakona Dinnery. So he भाशेन आमी थोड्यो कित्याक आमकां for the operetta we also wanted a huge space. And it is on the life of Saint Francis Xavier. Saint Francis Xavier. No, operetta आमी we want to promote it also at a dinnery level. No, people ataka tickets आमी दवरूंक ना आजच्योनान. It will be a free show कित्याक आमकां जाय जाता तितल्या लोकांक येवन त्यो पळोवचो आनी आपल्या जिविताचेरूय नियाळ करूंक. वी हॅव पुट इन अ लॉट ऑफ एफर्ट्स फॉर द लुईस गोम्स ताणें तो बरयला. फॉर द सायमन डिकोन्या ताणें ताका म्युजीक बसयल्या. दुसरे आमचे एक्टर्स आसात, डान्सर्स आसात, कोरियोग्राफर्स आसात, म्युजिशियन्स आहात. सो पीपल आर पुटींग अ lot of efforts. And so everybody's participation is there. So much of so many people, youngsters are giving their talents for this. And हाका लागून आमच्या फिरगोजांनी आमच्या पाद्रीगारांनी आमच्या जायत्या लोकांक मोटिवेट करचो टू सी दीज ऑपरेटा which will be going to be a masterpiece. गोंयान पळयत जाल्यार कितले चर्ची सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या नांवान आसा पात्रांव म्हणून तितून कितें स्पेशल कितें आसतलें? बागीवोन फ्रांसीस शावेराक भेटयलेल्यो आमच्यो थोड्यो इगोर्जो स्पेशल आमचे वाटेन फ्रॉम द एक्सपोजिशन कमिटी अशें म्हूण कांय ना. पूण ऑल्सो डिपेंड्स ऑन द पॅरीश प्रीस्ट बिकॉज दे हॅव अ स्पेशल कनेक्शन. वेली आमचो ऑपेरेटा जातलो. वेली तांणी ऑपेरेटा मागलो कित्याक लागून वेली द चर्च इज ऑल्सो डेडिकेटेड टू सेंट फ्रांसीस झेवियर. पूण सगळीच कडेन करूंक जावंक ना कित्याक ऑल्सो द स्पेस is sometimes a problem. So most of the things are almost done, you can say. Yes, from our side most of these places are finalized. We have also written to them what are the things to be done, not to be done. So these things are finalized. Padri or special dignitaries, when you talk about the church representatives, कोण येतले भायले बा हा? जशें हांवें लास्ट टायम सांगलेलें फॉर द इनॉग्रल जाणा तो आमचो आर्च बिशप अनिल कुतो येतलो इनॉग्रल सेरेमनी. फॉर द फीस्ट वील बी इन इंग्लीश बिकॉज कार्डिनल तागले, Antonio Tagle, the pro-prefect of the dicastery for evangelization, he will preside on the 3rd of December. Amso nuncio also will be present for the 3rd of December. Nuncio, the apostolic nuncio, the representative of the Holy Father in India, he will also be part of for the feast. आणि मागीर 4 तारखेर मागीर 8:30 वरांचेर the nuncio also will celebrate a mass. Nuncio will celebrate a mass at 8:30 on the 4th of December. आमचे फेस्त जाल्या उपरांत दुसरे दिसा तो आमकां एक स्पेशल मीस करतलो कित्याक बिकॉज ही इज ऑल्सो अ पीपल रिप्रेझेंटेटिव्ह. आता जेन्ना एक येदो व्हडलो इव्हेंट लोकांक तुका कितें संदेश आसतलो बाबा कितें हाडचें न्हू
भितर सरता आसतना कशी तुमी तुमची हे काळजी घेवची. सांबाळची वय पयली सुवातेर पयलो म्हजो उलो आमी ओल्ड गोंयांत हांव तेन्ना वी शूड अवॉयड ऑल्सो कॅरींग अ लॉट ऑफ प्रेशियस थिंग्स स्पेशली ज्युवलरी असल्यो वस्तू अवॉयड करच्यो कित्याक जायतो लोक आसता न्हू हे आमच्या लोकांनी अवॉयड करूंक जाय कॅरींग अ लॉट ऑफ मनी मे बी वेरींग ऑफ ज्युवलरी शूड बी अवॉयडेड. दुसरें म्हजें म्हणणें आसलें सांगतलो आसलो आमी वी शूड ड्रेस मॉडस्टली मिसाक येता हांव तेन्ना वेनरेशनाक वेता हांव तेन्ना वी ऑल्सो हॅव टू कम ड्रेस्ड वेल फॉर दी ओकेजन न्हू ड्रेस मॉडस्टली. दुसरी वस्त तिसरी वस्त वेनरेशनाक वेता हांव तेन्ना आमी अननेसेसरी गरजे भायर क्यू आहा तो वेनरेशनाचो क्यू अवॉयड करूंक आमी प्रयत्न करचो न्हय. स्पेशल पास ओ स्पेशल एंट्री ही ताळणेन आमी पडची न्हय कित्याक वेनरेशन आमच्या धर्माची भावार्थाची खाशेली वस्त ती आनी ताका लागून आमी लायनीन उबे रावपूय इज पार्ट ऑफ द वेनरेशन. ताका लागून म्हजो खास उलो जांचे लागीं जाता लायनीन रावंक जाता चलोवंक जाता तांणी चलून वेचें न्हू अननेसेसरी पास ओ व्हीलचेअर फेसिलिटी ऑर आपणाक स्पेशल पास दी स्पेशल आपणाक एंट्री दी असल्यो सवलती आमी अवॉयड करच्यो कित्याक आमच्या भावार्थाची वस्त न्हू आनी मागणें करून पिराचिताच्या मनान आमी वचूंक जाय. वेनरेशनाक भितर सरतना आमी आमचे मोबायल्स आमी बंद दवरतले न्हू बिकॉज ऑल्सो सेक्युरिटी कन्सर्न्स न्हू जेन्ना आमी कॅथेड्रलान भितर सरतले वेनरेशन करूंक एक उलो आमच्या सगळ्यां लागीं फोटोग्राफी कोणूच करचो ना मोबायलाचेर जावं कसलीच फोटोग्राफी आमचे मोबायलूय आमी बंद दवरतले ऑर ते फ्लायट मोडाचेर तरी घालचे न्हू. नो वन शूड यूज their mobiles. No? Mobiles will be on silent or the flight mode or they would be switched off. थोडे लोक उदकाच्यो बाटल्यो बा घेवन येता. वय उदकाच्यो बाटल्यो पासून आमी अवॉयड करूंक जाय अवॉयड करच्यो दॅट इज ऑल्सो सेक्युरिटी कन्सर्न. वी वील ऑल्सो हॅव अ बॅगेज स्कॅनर कोणूय बॅग घेवन येता कितें दूद घेवन येता भुरग्यांक नो सेक्युरिटी इज द टॉप मोस्ट प्रायोरिटी फॉर अस नो आनी आमी सगल्यांनी ताचो काळजी घेवची कित्याक आमी आमचें बॅग घेवन आयल्या बॅगेज घेवन आयल्या वेळ जाता टू स्कॅन इट टेक्स टायम बिकॉज द पुलीस ऑल्सो हॅव टू डू दॅर ड्युटी. वी डोंट वॉन्ट टू टेक एनी रिस्काका लागून अवॉयड करचें बॅगां हाडपाक उदकाच्यो बाटल्यो हाडपाक वा आनी कितें हाडूंक एज मच एज वी शूड अवॉयड इट सो दॅट वी फॅसिलिटेट द वेनरेशन.